कामां जाल्ली आसली आनी कोणाचे जॉबाचे पैसे घेवन जॉब चालू आसले आनी तेन्ना 2019 मेगा बर्थडे तेन्ना सुरिनान म्हाका सुरीन गवळीकर आसा तीन डायरेक्टली सांगले की आता तू निखिल देसाई आनी उत्तम पार्सेकर आसा तुमचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा बर्थडे आसा सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन आनी कोणा रिफर जावन म्हाज्या रिलेटीव आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशन हांवें फुडें प्रोसीड केलें आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसले आनी 17.68 CR सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखिल देसाई आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो आनी एविडन्स म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले सो एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो माटोळा एटेच आसा हय दिल्लो पुलिस नाव म्हणटा मिनिस्टराचें नांव सांगलें आसलें पण हेंचे दोगांचें नांव सांगलें पण तुका मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे दिवपा खातीर हय पयलीं तेणी सांगलेलें पयलीं म्हणजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळे सुद्दां मिनिस्टरान पयशे तुजे कडेन मागिल्ले मिनिस्टरान पयशे ते मातशें आसले जॉब जाल्ले पण ते सांगूंक शकना पण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी 80च्या वयर आसले 80 भुरगे आणि हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले डिपार्टमेंट वेरियस डिपार्टमेंट पूण कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो ना आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशन घेतलेली न्हू तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना पूण एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आनी खूब जाणां आसात खूब आसात ती खंयसरली सगळी थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्ली खूब कडली आसा बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां आमची 9 जाणांची टीम सो हांवें तिका रिक्वेस्टूय केली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा पण ती येवपाक रेडी ना अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक जेन्ना हांव अरेस्ट जाल्लें तेन्ना तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी हा तो ना फक्त म्हाजो आणि त्यांचो कितलो हा टोटल नोकरा काल पोलिसांनी एप्लिकेशन प्लस आसा ती कितली एप्लिकेशन प्लस आसा टोटल एप्लिकेशन सांगूंक शकना तेन्ना मेगा बर्थडे आयकलें आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब 6000 जॉब 10,000चे सुद्दां इन्वेस्टमेंट जाल्ले ते काल पोलिसांचे सांगले पळय की ते फ्लॅट कशें काय ना आनी जॉब स्कॅम बी काय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पोलीस SP तुम्ही तो फ्लॅट सांगिल्लो पुलीस म्हणटा थंयसर तशें काय मेळूंक ना हांव थंयच व्हरून दितालें आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा पण आमी थंयच दिल्या SP फोटींग उलयता तर हय ते पयशे तुम्ही नांवां काडल्या तेच ऑफिसर तुमकां थंय आशिल्ले तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पयशे दिले ते हय उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाईंचे कडेन मंथली घेताले ते पयशे लास्ट केन्ना दिले 2022 तेच फ्लॅटार हय थंयच दिल्या मॅडम तुम्ही मिसगायड करता कित्याक पुलीस ना म्हणटा तेंचे इन्क्वायरी केल्या तेंचे इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हणून म्हणटा कोण आशिल्लो ऑफिसर तो SP सुरेश क्रायम ब्रांचाचो आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां सांगलें सगळें म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा हांवें खरें आसा पळय ते सगळें सांगलेलें आसा तुम्ही सांगले की सीएम हितून इन्वॉल्व ना ते सारखी गोष्ट सीएम हितून इन्वॉल्व ना कोणूच ना सीएम काल जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे फोटींग म्हणटा हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें हे सगळे तुम्ही SP सांगलेले म्हणजे तुमचे इन्व्हेस्टिगेशन तुमच्याकडे एविडन्स असो कितें आहा की तुम्ही एविडन्स म्हाजे कडेन आसलो तो बिचोले मोबायल काडून घेतलेलो न्हू तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो मागीर ते म्हणटा बिचोलेच्यान माटोळा दिलो म्हणून हांवें पण माटोळा म्हाका रिटर्न तो मेळोना मोबायल
तू जॉब संग पडपा खातीर सगळ्यांत जिम्मेदार कोण आसा, मंत्री काय ऑफिसर? म्हणतो त्याला मंत्रीच आसा, कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणी हाडलेलें. तेणी तुका अप्रोच केल्ली सुदिना तेणी हाडलें. आनी बाकीचे जे चेडूं आहा तांकां तेणीच हें केल्लें काय? ना ढवळीकरान तुका पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो का आनी कोणाक? तुमचेर एक एलिगेशन केलां की तुमी ते मिडियाक उक्ते घातल्या, न्यूज पेपर इंटरव्यू केला म्हणून ढवळीकरांचो, तुमी म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटा. माझ्या फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्लें आसा. सो मिडियाचेर ढवळीकरान तुका पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान? खबर का आता सकाळच्या ना आज पहिले परत यो पूजा यो हां हां ती पळय ते भिवून म्हाका फोन केला सकाळची आनी ताका इतले अशा खातीर भिला की ताका आपण वता रातचे 7 पर्यंत बसले. ताका 2 भुरगीं आसा जे स्कुलांतल्यान काडल्या कारण स्कुलान तांकां भुरग्यांक कितें कितें लोक म्हणटा. आज ताची परिस्थिती अशी आसा की ना भुरगीं स्कुलान वचपाक शकता ना ताजे कडेन भुरग्यां खातीर पयशे आहा जेवण च्या खावपाक करपाक कितें करपाचें आसते. अशा परिस्थितीन ताणें करप कितें. तातूंतल्यान जे 2 दीस जाले ताका नाव वेन ऑफेन्स शूड हॅव बीन रजिस्टर्ड ते म्हणटा की तुका ताका स्टेटमेंट अशे तरेन करूंक लागे की तूं अशें हें जावपूच नासलें अशें जावं नाका. हाव इज दॅट पॉसिबल. ते कोण डीवायएसपीचें नांव ताणें घेतलां ते नांव कितें म्हणलें ते सूरज हळणकर म्हणून कोण डीवायएसपीचो तो ताका हें नाका आशिल्लें स्टेटमेंट करूंक लायता. फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इन्व्हेस्टिगेशन हॅज टू बी रिमूव्ड एंड गिवन टू सीबीआय अकॉर्डिंग टू मी or else at least independent officers or judicial commission needs to be this that government decide whatever it is, whatever help she needs as a citizen we will give it to her. So police are forcing तुका कितले कमिशन मेळ्ळें? तूं कमिशन हेजेर काम करता म्हणटा आनी कमिशन कितले मेळ्ळें? हांव सांगता. आशीष दवरे फॅमिली हाडला ताका हांवें ताका सांगलें तुका जर खरें उलोवपाचें जाल्यार तूं इंडिपेंडंटली येवन हांगा उलय. आमी ह्या गोश्टीचेर उलयना कारण परते म्हणल्यार आमकां मागीर खंयचे केसीनी घालता. आज ते आपल्या ताच्या फॅमिली बरोबर आयला आनी सकाळी तेन्ना फोन केलो शी वॉज क्रायींग बिकॉज ते म्हणटा फाल्यां आपल्याक परत खंय तरी हें करतले कारण व्हडले व्हडले लोक इनवॉल्ड आसा. घरा कडेन ते म्हणटा आपल्याक डेली लोक येता पयशे मागपाक. भुरग्यांक अशी परिस्थिती आसा चिल्ड्रन इट्स नॉट दॅट हर चिल्ड्रन्स फॉल्ट की भुरग्यांचो चूक ना. ती घरान आसा स्कुलान वचूंक शकना. इन्स्टेड ऑफ डुईंग समथींग टू हेल्प दोज किड्स गव्हर्मेंट इज नाव ट्रायंग टू से की हें जावंकूच ना म्हणून हें अशें न्हीच म्हणून. काल आमी पळयलें की सुदीन ढवळीकरान तुमच्या एका चॅनलाचेर आरोप केलो की चॅनल विकत्यांक घेतला म्हणून. इज दीस एरगन्स वीच भारतीय जनता पार्टीचे मिनिस्टर दाखयतले वेन इट कम्स टू पीपल. लोकांचे पयशे मात ते जॉब स्कॅमाचे पयशे कोणाचे? सामान्य लोकांचे. पीपल हू निडेड जॉब हू आर निडी जाणे आपल्या भुरग्यांक शिकयला भुरग्यांक आपल्या शिकोवन एक जॉब मेळटले म्हणून शिकयले त्या भुरग्यांचे पयशे तातूंत भितर इनवॉल्ड आसा. त्या फॅमिलींचे भांगराचे पयशे कोणाचे लग्नाचे पयशे. आय नो सो मेनी हू हॅव सोल्ड देअर गोल्ड की जॉब मेळटले आनी बरे भशेन लग्न खंय जातली म्हणून. सो त्या लोकांचे पयशे हांणी खाल्या आनी ते पयशे खावन पचयल्या आनी आज परिस्थिती अशी आसा की ताकाय अरेस्ट करता. शी इज ऑफकोर्स एन एक्यूज चार्जशीट ताची चल्ल्या पूण हियर शी इज अ विक्टीम. हियर शी इज अ कंप्लेनंट. इन्स्टेड ऑफ रजिस्टरिंग अ कंप्लेंट एसपी सांगता कांयच ना म्हणून. So why SP is revealing investigation to all of you? Is it his duty to do it? Is it not a crime to reveal investigation? How is that investigation credible investigation? And त्या म्हणपा लागलो तो डीवायएसपी कोण आसा सूरज म्हणून तो सांगता ताका पर्टिक्युलर स्टेटमेंट्स कर म्हणून इन अ पर्टिक्युलर मॅनर. शी हॅज टू बी टेकन टू मॅजिस्ट्रेट. सो आय हॅव टोल्ड हर लॉयर की बाबा तूं पयलीं एक कंप्लेंट फायल कर. कंप्लेंट फायल केल्या उपरांत यू आस्क फॉर रेकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट अंडर 184
to the magistrate, current that will be independent inquiry. But ज्या तरेन this entire investigation is progressing right now shows की सरकार खंय ना खंय तरी हे जॉब स्कॅम जे आसा ते प्रोटेक्ट ते तांकां जे भितर इन्वॉल्व आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता. हाचे बद्दल डावट 100% म्हाका तरी येना. म्हणून ताका कालच्यान ते भेटताले. ते आज मोबायल बंद करून भिवून आयला. And our family has brought her. I told her that anyway we are having a press conference. लोक ते आसतले तूं तांचे कडेन उलय कारण मागीर आमी एकले म्हणले मागीर तुमकां सगळ्यांक विकते घेतले म्हणपाक नाका. फाल्यां सुदीन म्हणटलो हांगा जे कोण आसा पळय आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणटलो की पूजा नायक इज सो रिच दे परचेज ऑल ऑफ यू. Media in Goa is not for sale. That is why you are here, नी. All of you are here because media in Goa is independent and stay that way. हीच आमकां आमची रिक्वेस्ट तुमचे कडेन की इंडिपेंडंट रावा कारण विदाउट यू बीइंग इंडिपेंडंट गोंयकारांचो आवाज लोकां कडेन पावचो ना. And thanks for being independent. And I must say thank you for covering this issue. आणि हे जो इश्यू आसा ताका जस्टीस मेळटलो आनी ताका गोंयकारांक जर जस्टीस मेळटलो जांचे पयशे गेल्या. I am not praising Pooja here. Pooja is an accused. Pooja has been a medium to get that money to the ministers and officers. But आज उत्तम पार्सेकाराक काल she tells me की मोबाईल चेक कर म्हणून सांग म्हणटा ते ऑफिसर्सांचे. She just told me आपूण थंय बसला आनी ते DYSP खंय तो सुरजाक ते उत्तम पार्सेकाराचे फोन येता. She's told me this. So where is the investigation heading? Where is this सरकाराचे एक चलना कितें? So imagine का जो इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर आसा तो ताका फोन ताजे येता. कसले इन्व्हेस्टिगेशन जातलें? These are the statements she has made. She has to be protected to get the reality of this entire process out. जी reality आसा ती भायर सरतली आनी ताका तांणी प्रोटेक्ट करचें पडटलें. She has to be taken to magistrate for recording a statement. SP तो DYSP Suraj should abstain themselves from this investigation. Immediate judicial inquiry जावपाक जाय हाजेर. Immediate judges appoint जावपाक जाय for inquiring into this. सरकारा कडेन जर पयशे ना जाल्यार he can request the judges, they will do it. Retired High Court judges will do it, I'm sure. We actually find out who are the people behind this crime. आणि लोकांचे पयशे जे लोकांचे खाल्या तो अन्याय जो लोकांचेर जाला तो सत्करेज. Yes, thank you. SP and the DYSP should be suspended immediately for covering of this investigation. Thank you. देवूय म्हणटा Minister जर कितें action जावचें काडपाक जाय मरे immediately. The minister should be removed immediately. He will be removed and investigated. FIR is to be registered against him. Yes. आज मडकायची जात्रा देवूच आयला आसतलो ताज्यान कितें तें सांगपाक. खाता आमी थंय. सो चली. राकेश